Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Stella Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stella Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. साखळी मतदारसंघात तो 3 फावटी निवडून येयल्लो आहा आनी सगळो कार्यभार तेजेर आहा तो बरे भशेन चलोवनी तेज्या वाडदिवसाचेर ताका भरपूर आयुश्य मेळोवनी अशी आमी शुभेच्छा दिता ताका। आयज दोतोर प्रमोद सावंत जी मुख्यमंत्री गोंयचो आनी कोठंबीचो सुपुत्र हेका लागून आयज तेजो बर्थडे 51वो तेन्ना आयज 51 अभिषेक केल्या तेका लागून ग्रामस्थांनी म्हणजे कोठंबी टोटल गांवांनी आमचे गोव्याचे माननीय मुख्यमंत्री आमच्या कोठंबी गावचे सुपुत्र डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचा 51वा वाढदिवस या निमित्त आम्ही गावात 51 अभिषेक करपाचे ठरलेल्या।